solve all the problems of the vocational stream. म्हाका फक्त एकूच गजाल सांगपाची आसा की 25 वर्सां जेन्ना सोंपता तेन्ना शिक्षणाच्या क्षेत्रांत वोकेशनल एज्युकेशन म्हाज्या हिशोबान एक अत्यंत म्हत्वाचो रोल खेळूंक शकता. थोडेशे सगळ्यांनीच इंट्रोस्पेक्ट करपाची गरज आसा. डिपार्टमेंटानूय करपाची आसा, शिक्षण खात्यानूय करपाची आसा आनी शिक्षकांनीय करपाची आसा. एज्युकेशन कोर्साचो घोळ कितें जाला, काही जाण अजुनूय उमकळटात. फाटल्या पायल्यान उमेश फाटीक लागून तुमकां पेन्शन कितें जें पळय लागू जाला तें तुमी ताका हांसले धरून, पण त्या पिंपळाच्या झाडा खातीर लागला. पिंपळाचें झाड फळां दिना. त्यामुळे ताणें जेन्ना म्हणलें पिंपळाच्या झाडा सारकें आमी वाडूंक जाय, तेन्ना म्हाका मनीसशें दिसलेलें की अरे फळां दिना जाल्यार ते पिंपळाच्या झाडा कडेन कोण वचना. पण मागीर म्हाका लक्षांत आयलें की पिंपळाच्या झाडाक फळां नासत, पण पिंपळाच्या झाडाक आदार खूब आसता. ताजे जे पळय पारंब्यो सकयल देंवता त्यो जमनीर वता आनी झाड सगळें येदें व्हडलें आकार ताजो सांबाळून घेता. म्हाका दिसता वोकेशनल एज्युकेशन हें आदार दिणारें झाड आसूंक जाय. फळ लावप काय न लावप तें भुरग्यांनी मागीर फुडें ठरोवपाचें, म्हणजे कसली फळां काडपाची, पण भुरग्यांक आदार दिवपाचें आसूंक जाय. आनी तशें ह्या पिंपळाच्या झाडाक फळ लागलां जाल्यार तुमकां सांगलें कितें फळ लागलें तें. म्हाका दिसता ताजो एफर्ट्स त्या वेळार भरपूर आशिल्लो. फाटीक लागून ताणें शेवटी तो विशय सोबत घेतलो. पण आतां वोकेशनाचो अत्यंत जर सगळ्यांत कठीण विशय जर आसा जाल्यार तो वोकेशनल बाकीच्यांचो विशय सॉल्व करपाचो आसा. 100 आसा दिसता न्ही. पण तांचे ह्या फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर तो विशय आमी मेकळे करून घेता. तांच्यांनी चिंता करपाची गरज ना. पण म्हाका दिसता आमी इंट्रोस्पेक्ट करूंक जाय. जें हांव म्हणटा तें एकाच गजाली खातीर की आर वी किपींग पेस वीथ द डिमांड ऑफ द सिच्युएशन. म्हणजे जशी वर्सां जाता आनी जशी समाजान भितर रिक्वायरमेंटाचो फरक पडत वता. म्हणजे म्हाका याद आसा एक काळ असो आशिल्लो की ज्या वेळार टॅलिफोन जर आमी करतले, म्हणजे हांवें स्वताच्या म्हाज्या बिजनसान हें सोंसून पळयलां, जाल्यार आमकां पी कॉल लावन वाट पळयत बसची पडटाली. कारण बऱ्याचदा तुमी लायता कॉल 4 जाल्यार लागतालो 8 रातचो ऑफ करून. तर कॉल रातचो 8 लागतालो आनी मागीर तो मनीस आसतलो हाजी गॅरंटी नासल्या मुळे पी कॉल लावचो पडटालो. मागीर थोडोसो फरक जालो आनी लायतकूच रोखडोच मेळपाक लागले कॉल. हळू करून STD जाली सुरू. आनी आतां म्हाका दिसता ऑल इंडिया जवळ जवळ एक सर्कल जाला. तुमकां STD लागना, डायरेक्ट लागलो की आतांच्या भुरग्यांक जर हांव सांगीत की टॅलिफोनाची हें आशिल्ली केंद्रां आशिल्लीं ज्या जाग्यार लोक उतर उबे रावताले. भायर अशें उबळत उबे रावले 10-15 दिसती पडटाले. कोण सिगरेट उडटालो, कोण आनी कितें करतालो. कारण ताका 4-4 वरां 3-3 वरां टॅलिफोन लागसर वचचो पडटालो. सो टॅलिफोन कॉल सेंटर वॉज अ बिजनेस. इट इज नॉन एक्झिस्टींग टुडे. झेरॉक्स येवच्या पयलीं सायक्लोस्टायलींग वॉज अ बिजनेस. अजुनूय काही गव्हर्मेंट स्कुलां सायक्लोस्टायलींग करतालीं. आमी तांकां आतां झेरॉक्सींग मशिनां दिलीं, त्यामुळे आतां फुडल्या वर्साचो पेपर सायक्लोस्टायल येवचो ना. पण हात सगळे काळे करून ते पेपर काडप सायक्लोस्टायल करून हे आतां पोंदो जमानो जालो. हांव अनेक बिजनेस टॅलिग्राफ आतां बंद केलो ऑफिशियली. म्हणजे अनेक तरेतरेचे वेवसाय कशे नाच जायत गेले आनी तरेतरेचे बिजनेस कशे नाच जायत गेले हाचें हांव उदाहरण म्हणजे ईस्टमॅन कोडाक म्हणजे आमच्या ल्हानपणान एक व्हडली कंपनी प्रचंड प्रॉफीट मेकींग. टुडे इट इज क्लोज्ड. टुडे द फिल्म कोण विकतेच घेना. कॅमेरा जे आशिल्ले ते कॅमेरा इन रियल सेन्स गेले आनी आयज काल फोटोग्राफर जे आसा पळय ते फक्त पब्लीक प्रोग्राम ना लग्नाक
ह्या ताका उपयोग पडटा. नाल्यार प्रत्येक जाण फोटोग्राफर जाल्लो आहा. तुमी खंय वचून कितेंय करता फंक्शन जाल्यार एक ऑफिशियल फोटोग्राफर आसता व्हडलो SLR कॅमेरा घेवन मोठो 1 लाखाचो किंवा 2 लाखाचो आनी बरोबर थंय 5,000 रुपया पासून 25,000 रुपया पर्यंतचे कॅमेरा आशिल्ले, मोबायल पासून सगळ्या तरेचे कॅमेरा आशिल्ले अनेक जाण फोटोग्राफर आसता. आनी फोटोग्राफरची फिल्म आनी फोटोग्राफरचो पेपर हे काळा आड गेले. सो वोकेशनल एज्युकेशन ऑल्सो इज दीस कॉम्पिटिशन. म्हणजे अकावंटींग कोर्स आसत जाल्यार अकावंटींग कोर्सान कितें फरक पडत जाल्यार बेजीक अकावंटच उरतलो, पण हाऊ डू यू हँडल इट चेंजीस डे बाय डे. यू आर डुईंग लेजर एंट्रीज अर्लियर आनी कॉन्ट्रा एंट्री ही करची पडटाली. आतां कॉन्ट्रा एंट्री करची पडना. कॉम्प्युटर टेक्स केअर, प्रोग्राम टेक्स केअर, ERP आतां गेलो. म्हणजे अकावंटींग पॅकेज you go one step ahead, you go to ERP where virtually everything is taken care. गुणाकार करपाक भुरगे विसरले. 7 सत्ते कितले म्हणल्यार भुरग्यांच्या हेरा कॅल्क्युलेटर घेवन हिशोब करता. there is a change in demography and change in generation. हांव IIT गेल्लो, आमकां पयलींच सांगलें कॉम्प्युटर कॅल्क्युलेटर घेवचो पडटलो. 450 रुपीज एट दॅट टायम हांवें कॅसियोचो कॅल्क्युलेटर घेतलो. त्या वेळार 1973 450 रुपया आशिल्ले. म्हणजे आयचे म्हाका दिसता एक 30,000 रुपया बी आसतले. कॅल्क्युलेटर विकतो घेतलो कॅसियोचो आनी बाय एंड ऑफ सेमिस्टर आय रियलायज दॅट आय हॅव परचेस्ड अ रॉंग मॉडेल. सो आय हॅड एन एक्स्ट्रा कॅल्क्युलेटर. आय केम होम, हांगा आयलो आनी कॅल्क्युलेटर काडून बापायक दिलो. कारण बापूय बिजनेस करतालो. तातूंत मागीर आमी लोकांक उदार दिताले, ते बरोवन दवरताले, हिशोब करनासले. मागीर सांजचे ते हिशोब करप आनी खात्यार चडोवप. सो बापायक दिलो, कसो करप ते दाखयलें. तोय खूश जालो. ताजें काम एक मेजर हेडेक गेली हिशोब करपाची, कारण कॅल्क्युलेटर फटफट करूंक लागलो. फुडल्या मे म्हयन्यान हांव IITच्यान परतो सुटयेर घरा आयलो. पयल्या वर्सा येवपाक मेळटालें, पयल्या 2 वर्सां. तिसऱ्या 4थ्या 5व्या वर्साक येवप कठीण जालें मागीर, कारण आमकां आनीक हॉलिडेनूय वेगवेगळे कार्यक्रम आसताले. पण पयल्या 2 वर्साक येवपाक सोंपें आशिल्लें. मे म्हयन्यान जेन्ना परतो आयलो तेन्ना हांव बापूय परतो कागद घेवन हिशोब करता आसतना हांवें पळयलो. हांवें म्हणल्यार तुका कॅल्क्युलेटर दिल्लो मरे. आसा म्हणलो तो. मागीर वापरिना, वापरता म्हणलो. हें कितें करता पळयता म्हणलो. कॅल्क्युलेटरार येता तें उत्तर बरोबर मेळटा. This has really happened now. After 2 years when I saw him with that calculator, he had already discarded physical calculations. By that time he got the confidence that calculator is not making mistake. ताका पयलीं कॉन्फिडन्स नाशिल्ले कॅल्क्युलेटराचेर. तुमी आसता, म्हाका अजुनूय टीव्हीची ऑन आनी ऑफ आनी चॅनल आनी वॉल्यूम हाज्या शिवाय खंयचीच बटनां म्हाका अजुनूय कळना. हांवें बॉदरूय करूना सोदून काडपाक. चुकून जर तूं दुसरें बटन दामत जाल्यार टीव्ही सॉ करपाक लागलो की हांव चल्याक आपयता. तर आयज न्हय, तो 6 वर्साचो आशिल्ल्या पासून ताका आपयता मातशें तें कितें सारकें करून दी. परते चॅनलां हाडून तुमकां अनेक वेळा अनुभव आसतलो. कोणाक पेशन्स आसा ते बारीक वाचून कशें चलता, ऑटो प्रोग्राम कसो जाता, ते ऑटोमॅटीक रेकॉर्डिंग जाता. पेशन्स मेळा. पेशन्स आहा म्हणल्या पेक्षा आमी हँडल खंय गेले. हांव सायन्साचो स्टुडंट, इंजिनियरींगचो स्टुडंट, पण म्हाका अजुनूय इलेक्ट्रॉनीक इज स्टील अ मॅजीक फॉर मी. हांव स्ट्रिक्ट सेन्सान सांगिना. In strict sense, it is acceptable. I understand what happens. Electronicsचो भितरलो इलेक्ट्रॉन कसो मुवमेंट करता आसतलो म्हाका सगळें खबर आहा. But I have not grown with that type of culture. When I was in IIT, आमचो कॉम्प्युटर सब्जेक्ट आशिल्लो आमकां. कॉम्प्युटर जो तुमी आयज ते पळय हातान तुमचे इन्स्ट्रुमेंट आहा, आयफोन आहा पळय, is more powerful than the computer we had in IIT, which was called as IBM 1030, which occupied a 3-story building. Big. ह्या बिल्डिंगेपेक्षा व्हडली बिल्डिंग ऑक्युपाय केल्ली. And I was running a Fortran program with card deck. एक चुकून कार्ड धरतो भितरले शेणलें किंवा पडलें हातांतले जाल्यार युअर फूल प्रोग्राम वूड बी प्रॉब्लेमॅटीक. The improvement in post-graduation was running the magnetic tape.
प्रोग्राम पंचिंग करून मॅग्नेटीक केपेवयल्यान हें करप. सो वी लर्न अ कॉम्प्युटर which was very rudimentary and never thought that computer could progress so much. Generationacher computer started progressing, and today's position is that while you do accounting, he understands the basic concept, he is ultimately going to do it on computer. You do the accounting, office, the organization, OS, सो तुका आतां हे शिकोवचें पडलें आनी तातूंतल्यान जाणारे इम्प्लिकेशन शिकोवचे पडले. पण एक गजाल हांव सांगता तें बरोबर, बेजीक कॉन्सेप्ट ऑफ ऑडिटींग, अकाउंटींग आनी बेजीक कॉन्सेप्ट ऑफ मॅनिप्युलेशन इन द अकाउंट रिमेन्स द सेम. फटींगपणां तीच आसता. कॉम्प्युटर आयले म्हणून फटींगपणां बदलून ना. ते कशा पद्दतीन हें जावंक शकता हाजी उदाहरणां अनेक दिवंक सोदता. हांगा दिवपाची म्हजी इच्छा ना, पूण हांव इतलेंच सांगता की द लेटेस्ट चॅलेंज ऑफ द लेटेस्ट टॅक्नॉलॉजी is putting strain on the vocational course, and we will have to change fast. Unless we change fast, there won't be interest created. एक गजाल हांव सांगता, बऱ्याच जाणांक तुमकां एकदां नोकरी जाली, परमनंट जालें, आपलें पेन्शन फिक्स जालें. आतां कोण पळय डबल पार्ट टायम आसा. आय नेवर अंडरस्टूड द मिनींग ऑफ डबल पार्ट टायम. फॉर मी पार्ट टायम एंड डबल पार्ट टायम इज फूल टायम. पण डबल पार्ट टायम म्हणून एज्युकेशन डिपार्टमेंटान कितें तरी एक खतखतें काडला. तातूंत भितर डबल पार्ट टायम वोकेशनल टिचर आहा. सो दीस हॅज टू गो. बट डबल पार्ट टायम आसूं, तो जो पर्यंत डबल पार्ट टायम आहा तो पर्यंत मातसो धडपड करता. पण वन्स ही बिकम्स परमनंट, he forgets that he is also a student. At the age of 56 completed and 57 running, I consider myself as a student. Even today, I learn even today. I don't think that I have learned everything. हा खूप लोक एडमंट म्हणटात. तांचें म्हणपाचें कारण सिंपल आसा. तांकां कितें दिसता, एखादो मनशान निर्णय घेतलो की तो त्या निर्णयाचेर आयकून घेना आसत जाल्यार तो एडमंट. It is not correct. You have to properly analyze. Before making a decision, you take all advice. Before taking a decision, you see all angles. Once you take a decision, a person who stays firm on his decision is the one who will execute. आणि हांव कशी गॅरंटी ना की 10 डिसिजन हांवें घेतलेले 10च्या 10 फायदो करतले अशी हांव गॅरंटी घेना. 10तले 8 प्रॉफिटेबल जातले, 2 नुकसान जातले. पण निर्णय घेतकूच तुमी जर तूं वेवर्स आसात जाल्यार 10तले 10 फेल जातले. रिसेंट एग्जाम्पल म्हणजे तो एंट्री फी, आनी दुसरें एग्जाम्पल मोपा. निर्णय घेवच्या पयलीं तुमी खूब विचार करा. निर्णय घेतकूच मागीर तातूंत फरक करप न्हय, ही एडमन्सी न्हय, जाल्यार आपणें घेतलेल्या निर्णयाच्या लॉजिकाची एक फर्म आउटपूट आसता. वोकेशनल हातूंत सुद्दां तुमकां अनेकदां अशे अनुभव येतले की जातूंत भितर भुरग्यांक निर्णय घेवपाचे, म्हणजे आयज सगळे म्हजे कडेन मॅडिकल स्टुडंट आयले, दे आर ऑल इन सूप बिकॉज ऑफ सुप्रीम कोर्ट डिले इन डिसिजन मेकिंग. 13 डिसेंबराक सुप्रीम कोर्टान एक निर्णय दिलो आनी सांगलो की आमी जानेवारी भितर फायनल डिसिजन दिता. ते विसरले. गोंयच्या मायनिंगाचे अंदर पण तयार जाला. इंट्रीम ऑर्डर दिल्ली 5 ऑक्टोबराक इंट्रीम ऑर्डर सोन ती 9 म्हयने जाले. हांवें केन्नाच इंट्रीम ऑर्डर स्टेटीक हियर केल्या शिवाय इतले म्हयने आडकली नॉर्मली पळोवन ना. म्हणजे फायनल स्टे दिल्ली जाल्यार गजाल वेगळी आशिल्ली. इंट्रीम स्टे आहा. इंट्रीम स्टे म्हणजे राज्याक आयकून न घेता पेटिशनाचेर डायरेक्ट स्टे दिल्ली आहा. 21 ते 22% लोकांचेर डायरेक्ट परिणाम करणारो इतलो म्हत्वाचो निर्णय 9 म्हयने लोंबकळटा. आनी मागीर आमकां एक डायलॉग आयकचो पडटा की जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड म्हणून. मेडिकल कॉलेजीच्या भुरग्यांचें तेंच जालां. म्हणजे कन्फ्युजन अजुनूय चालू आहा नीट एग्जामीचेर. खंयच्याय गजालीन आमी भितर वता आसतना ताजो
खंयची निर्णय दिता आसतना ताजो इम्प्लिकेशन कितें जातलें फुडल्या 5 वर्सांचेर 10 वर्सांचेर आनी पूर्ण भारताचेर कितें जातलें, गोंयचो संदर्भात निर्णय घेता आसतना पूर्ण गोंयचेर कितें जातलें हाचो सगळो विचार करपाची आवश्यकता आसता. म्हाका दिसता आमचे ऑर्गनायजेशन्स तरेतरेच्यो संस्था ज्यो आहा ह्यो हो विचार न करता निर्णय घेवन मेकळटा. आनी त्यामुळे वोकेशनलच्या संदर्भात वी वील हॅव टू टेक अ कॉल. अंदूच्या वर्सांत तुमचे 25 वर्सां आसा, सिल्वर जुबली आसा, त्या वर्सांत म्हाका दिसता हो कॉल आमी घेवंक शकले तुमच्या मदतीनूच. तुमी फिडबॅक दिवचे पडटले. खंयचे कोर्स चड हे करूंक जाय, एनहान्स करूंक जाय, खंयचे कोर्स चड इंटिग्रेट करूंक जाय. अपवर्ड मोबिलिटी हो गोंयाक व्हडलो प्रॉब्लेम ना, पण म्हाका दिसता गोंयांत जर ट्युरिजम आसतलो जाल्यार आनी हेल्थ जर तूं पॅरामिटर आसतले जाल्यार हाजेर ओरिएंटेड वोकेशनल कोर्स कॅन डू मच बेटर. हांव अनेक पळयता अर्बन पंचक्रोशींच्यान शिकलेले भुरगे हातूंत कॅटरिंग आनी रेस्टॉरंट मॅनेजमेंट CRM अनेक हातूंनी हॉटेलांनी भुरगे आसात ते, आनी मेनी ऑफ देम डू व्हेरी वेल आफ्टरवर्ड्स. आनी एक सांगता हांव, कामाक लज केन्ना दवरूंक जायना. आमच्या हातूंत 4 वर्ण सांगल्यात. लोक तरेतरेचे जाती बिती वयर काडटात, पण म्हाका दिसता शिक्षणान हांव ब्राह्मण आसा, वृत्तीन हांव क्षत्रीय आसा. हांव फायटींग म्हणजे न भियेता खंय वचपाची तयारी म्हजी आसता. वेवसायान म्हजो फॅमिली वैश्य म्हणजे बिझनेस करपी. हांवूय स्वता फॅक्टरी आमी बिझनेस करता. आनी खंय आपल्या घरात किंवा ऑफिसांत झाडू मारपाक हांव मातूय लजना. त्या मनशान हे 4 वर्ण आसतात. हांव जातींचेर वचना, जात हो वेगळो विशय आनी हांव हाजेर कॉन्ट्रोवर्सी करपाक सोदिना. फक्त हांव सांगूंक सोदता की मनीस सर्वव्यापी आसूंक जाय तर तो यशस्वी जाता. डिग्निटी ऑफ लेबर आमी केन्ना दवरूंक शकता जेन्ना स्वता झाडू हातान घेवन आमकां लज दिसना पळय. तुमच्या कितल्या जाणांक लज दिसता की आपल्या ऑफिसान कचरो जालो, हांव चीफ मिनिस्टर म्हणून वयर वतकच म्हाका जोत्या भायर काडटा आनी पांयान वता भितर आनी झाडू मारणारी णवांक येता. हांव 7 आसता. पांयाक चरचरीत लागले हांव झाडू घेवन धाडटा सरळ. म्हाका कांय दिसना, केन्ना दिसून नाय. पब्लिकली धाडपाची तयारी आहा म्हजी एब्सोल्युटली विथआउट हेजिटेशन. कारण डिग्निटी ऑफ लेबर इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट आस्पेक्ट. वी हॅव टू टीच द नेक्स्ट जनरेशन. आमचे भुरगे काम करपाक लजता. काम करपाक जमना जाल्यार गजाल वेगळी, काम करपाक लजता. हांव इंजिनियर शिकला, हांवें झाडू मारपाचो. परिणाम कितें? परिणाम तो बुरश्या जाग्यार काम करता म्हणल्यार तो लीप दवरिना आपली जागो. समजा थंय झाडूवालो नासलो 4 दीस, तो ताजें म्हत्व आमकां कळना. टॉयलेट जर तूं लीप करणारो स्विपर नासलो जाल्यार तुमच्या ऑफिसान कितें परिस्थिती आसा तें तुमकां कळटा. सो दीज आर द आस्पेक्ट्स वीच हॅज टू बी पार्ट ऑफ वोकेशनल. वोकेशनल करता आसतना कश्ट जो पळय तातलो भितरलो कश्टाचो भाग आसा, फिजिकल लेबर, हो भागाचें म्हत्व म्हाका दिसता आमी शिकोवचें पडटलें. वील हॅव टू एनहान्स द मेकॅनिजम ऑफ एज्युकेशन इन वोकेशनल पर्टिक्युलरली बिकॉज इट इज द बिगेस्ट चॅलेंज एंड इट इज द बेस्ट एज्युकेशनल मॉडेल वीच कॅन गिव एम्प्लॉयमेंट. एक्चुअली जर तुम्ही बारीक विचार करशात तर तुम्ही जे अचिवमेंट बरोबर तीग जाले तुमकां दिसता तलाटी जालो म्हणजे हांव तलाट्याक कमी करना, पण तलाटी जालो म्हणून अचिवमेंट न्हय. तुमचे अनेक भुरगे स्वताचें पोट भरता हें अचिवमेंटान. तातूंतल्यान तेंच्यांनी कितें तरी घेवं. म्हणून हांव तुमकां इतलेंच सांगता की लेट अस ऑन दीस 25th year लेट अस रिव्यू द फूल वोकेशनल स्ट्रीम इन ऑल पॉसिबल वे. डायरेक्टराकूय हांव सांगता केन्ना तरी तुमी लीड घेवची, वोकेशन लीड घेवची, तुमच्या हाणें लीड घेवची. लेट अस रिव्यू द फूल कोर्सीस, लेट अस एड अप एंड लेट अस इम्प्रूव द एक्झिस्टींग कोर्स. एक सांगता हें सगळें करता आसतना कोणेच चिंता करपाची गरज ना, कोणूच बेकार वचचो ना, इतली गॅरंटी हांव दिता. आनी समजा जालो बेकार जाल्यार ताका सरकार दुसरें कितें तरी सिमिलर काम दिवंक शकता. पण म्हाका दिसता वायल इम्प्रुवींग फक्त म्हजे कडेन 4 भुरगे 4 टिचर आसा म्हणून तो कोर्स आमी दवरप हो कॉन्सेप्ट न दवरता. भुरगे फुडें कशे पावतले हाजेर कोर्स हे दवरप.
आनी मागीर टिचरांची काळजी घेवप. टिचरांक खंयच्या रस्त्यार घालप हें बरोबर न्हय. ही प्रिंसिपल म्हाकाय खबर आसा आनी हांव तातूंत चड हे दिता. बी स्केल टिचरांक दिवपाची म्हजी जी कॉन्सेप्ट आशिल्लो तें कारण म्हटल्यार हें की टीचर शूड गेट बेटर. ही शूड नॉट बी वरींग अबावट हीज हे. आतां पयर म्हाका दिसता डायरेक्टरेट आमचे फाटल्यो रिकवरी करपाक लागलो कितें तरी तांच्यांनी मिस्टेकी केल्यो चड पयशे. डिपार्टमेंट नॉर्मली चड पयशे येना दिले करतले कोणाक तुमकां येयले हांव नको. आतां ते वसूल करपाक लागले. 1.5-2 वर्सां दिले आनी आतां तांकांच लक्षांत आयलें की चूक. पण अदरवायज द टीचिंग कम्युनिटी गेट्स वन ऑफ द बेस्ट स्केल्स इन द कंट्री इन गोवा. सो वी एक्सपेक्ट दॅट यू डिलिवर. लेट अस टुगेदर डिलिवर. इतलें सांगता देव बरें. तरी खूब व्हडलें नासलें तरी आमी थोडेंशें कॉन्ट्रिब्युशन करूंक जाय आनी हें कॉन्ट्रिब्युशन कोण फोर्सान घेतलो अशें न्हय. पण एक तुमचेय सपोर्ट आसूंक जाय. कितें तरी सरकारी नोकर आनी टीचिंग कम्युनिटी म्हणून कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट. आमी कितें करपाचें ठरलां की 5 कोटी सरकार घालता आनी म्हणजे हांव म्हजें म्हयन्याचें उत्पन्न घालता भितर. तुमकां म्हयन्याचें घालपाची अपेक्षा ना. तुमी जाय तशें म्हणजे गव्हर्मेंट एसोसिएशन बी ठरोवन करतले. पण 1-2 गांवां थंय डेवलप करप म्हणजे आशिल्ली जशी परती रिहेबिलिटेट करप. गुजरातेन एक केल्लें देवगिरी म्हणून. तशें उत्तरांचलान 2 गांवां तरी रिहेबिलिटेट करप अशें एक हें आसा. त्यामुळे वॉलंट्रिली जशें कितें तुमचें एसोसिएशन ठरयता तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन अपेक्षीत आसा इतलेंच सांगता. देव बरें करूं.